नमस्कार. साठा सत्तेचे भूमिके मायेक तसेच सातेरी शांतादुर्गा केळबाई ब्रह्माणी महामाया देवीक नमन करून तसेच रुद्रेश्वर खेतोबा रवळनाथ ह्या देवांक नमन करून तसे आमच्या वाळपईचे मारुती देवाक नमन करून हांव धुळू शेळके आयच्या दिसाक अपक्ष उमेदवारी नगरगाव जिल्हा पंचायतीच्या मतदारसंघातून अपक्ष उमेदवारी भरलेली असा आणि गेली कितलीशी वर्सां सामाजिक कार्यान आध्यात्मिक कार्यान वेगवेगळ्या संस्थेनी काम करीत असताना युवका कडल्यान भरपूरसो असो विचार येयलो की येणाऱ्या जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीक भाग घेवचो आणि एक आमचो एक लोकप्रतिनिधी जावन आमचो सत्तेचो एक आणि ह्या नगरगाव जिल्हा पंचायतीचो मतदारसंघांतल्यान एक प्रतिनिधित्व तुवें करचें अशें तेंची मान्यता तेंचे सपोर्ट जातालो. ताका लागून आयज फॉर्म भरलेले आसा. आयज सत्तरींतले पळयता आमी कितलींशीं वर्सां पासून पळयता तर सत्तेचो जे आवाज आसा तो सरकाराच्या दरबारा पर्यंत पावना. त्या पावोवपाची ही जबाबदारी आज पासून हांव पार पाडटलो. इतले हांव सगळ्या सत्तेच्या लोकांक आश्वासन दिता की येणाऱ्या काळात सत्तेच्या मालकी हक्क जमनीचो जे विषय आसा तो आज पर्यंत ह्या लढो दिवपाची गरज आसा. सत्तेच्या लोकांक एकत्र संघटीत करपाची गरज आसा आणि ह्या मुद्द्याच्या खातीर लढो दिवपाक आमी सगळ्यांक जागृत करतले गांवोगावी आणि हे लढो आसतलो आणि हेका सदांच म्हाज्या फुडाकार आसतलो. त्याच बरोबर आमचे वायल्ड लायफ सँच्युरी जे आसा तो सगळ्या वाठारांतली खंयच्या मतमोजणी एरियेची सीमारेषा जी मतमोजणी केला ती आज पण गांवच्या लोकांक खबर ना. ताका लागून ती खंयच्यान जाला ती आज आमकां कळपाक जाय आणि ती मतमोजणी लोकांच्या त्या त्या गांवच्या हजेरीन जावपाक जाय, तांकां कळपाक जाय आणि जे गांव खंयचे त्या वायल्ड लायफ सँच्युरीन येतात ते गांव सोडून ती वायल्ड लायफ सँच्युरीन ते गांव सगळे सायडीक काडून भायर आसची असो आमच्या सरकारी दरबारी आमी ह्यान फुडें निवेदन करतले आणि लढो दितले हेका लागून. तशेंच आयज शेतकरी बागायतदारी पळयतात जाल्यार रानटी जनावरांनी ज्या तरेन धमाकोळ घातलेलो आसा तो त्या खातीर सरकारचे काय तेचे नियंत्रण ना. तेचे आमी काही आमचे जे संकल्पना आसा त्यो सरकारा फुडें मांडून तेचे प्रत्यक्ष ते राबोवपाचे कार्य ह्यान फुडें जातले. तशें त्याच बरोबर म्हादयचे जे आमच्या सत्तेच्या वाठारांतसून ही म्हादय वयता त्या म्हादयचें उदक आयज पर्यंत सत्तेच्या लोकांक 24 वरां मेळना. पूण इतर शहरी भागांनी 24 वरां ते पाणी आसता. पूण त्या शहरी भागांनी 24 वरां पाण्याची गरज नासतना ज्या आमच्या ग्रामीण भागांनी शेतकरी लोकांक ते 24 तास पाणी दिल्ले गेल्ले जाल्यार आयज आनी एलिगेशनाच्या माध्यमांतल्यान दिल्ले जाल्यार आयज काही शेतकरी लोकांनी शेतीक प्राधान्य मेळटा आसले, बागायतीक प्राधान्य मेळटा आसले. हो जे विशय आसा हे सातत्यान फुडें तेचो पाठपुरावो केल्लो वयतलो. तशेंच आयज आमच्यो जमनी आमच्या नांवार जाय, आमचो अधिकार आमकां जाय. ह्या खातीर सरकाराच्या दरबारान सदांच म्हाजो सक्रीय कार्य हे आसतलें. तशेंच जिल्हा पंचायतीच्या फंडासून जितले करपाक शकता जो फंड आसा तो लोकां खातीर युटिलायज कसो करपाक शकता हे नक्कीच करतले. आमी सातत्यान कार्य इतले तळमळीन करतले की प्रत्येक गांवांनी गणपती विसर्जन शेडी आसूं जावं आमचे कम्युनिटी हॉल आसूं, हेल्थ सेंटर आसूं, वाचनालय आसूं, अशे वेगवेगळे पंचायती आसूं, देवस्थानां गांवची आसूं, अशे चवटे आसूं, हे सगळ्याक योग्य तरेन फंड कसो ते युटिलायज करून प्रत्येक गांवांक हो आमी काम करपाक प्राधान्य दितले आणि लोकसेवा हेच म्हाजें पयलें प्राधान्य आसतलें. आयज हांव सामाजीक कार्य करता आसतना म्हाजें जीवन समर्पीत सामाजीक कार्या खातीर केल्लें आसा. पूण तें मर्यादीत न रावता सगळ्या लोकां खातीर, सगळ्या जनते खातीर सत्तेच्या काम करपा खातीर आज पासून हांवें केल्लें आसा. तेन्ना सत्तेच्या सगळ्या लोकांचो, सगळ्या जनतेचो म्हाका साथ आशिर्वाद मेळचो हे हांव सत्तेच्या लोकां कडेन मागणी करतां. तशेंच येणाऱ्या काळान हे सगळे विशय घेतले वयतलेत आणि आतां आमी प्रचाराक आज पासून सुरवात जाल्ली आसा. गेली 2 वर्सां जाली लोकांच्यो गाठी भेटी घेवन ह्या विशयाचे विशय मांडलेलो आसा लोकां कडेन. लोकांनी म्हाजे कडेन व्ह्यूज वेगवेगळे दवरलेले आसा. त्या प्रमाणे काम हे जातलेच
आणि आता गावोगावी वचून सगळ्या घरोघरी वचून गाठी भेटी घेतल्यो वयतल्यो इतलें सांगून आनी सगळ्यांचो बरो प्रतिसाद मेळचो आनी सगळ्यान भोवमतान निवडून दिवचे, जेणे करून आमकां फुडलें काम आसा तें संघटीत जावन समाजा खातीर कार्य करपाक आमकां नक्कीच 70 खातीर काम करपाक आमचे लोक सगळे साथ दितले इतलें सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द